देव बरो दिसचे तुमकां सुमेस्तांक आयच्या दिसा दोगा चलयांनी थंयसर तांच्या भावार्था वरवीं बरेपण जोडचें आमी पळयता. एक 12 वर्सांची चली ती मरण अनुभव करनासली, मरणांत ती आसली आनी तवळ ताचो बापूय जेजू क्रिस्ता लागीं येता आनी म्हणटा, "तुजो हात जर तर म्हज्या दुयेंतीं तूं दवरशी जाल्यार खंडीत ती जीव जोडटली" म्हणून थंयसर तसल्या भावार्थान जेजू क्रिस्ताक ती तो आपोवन व्हरता आनी त्याच वाटेर एक स्त्री रक्तस्त्रावान थंयसर वळवळची स्त्री 12 वर्सां हांव ती वळवळटाली आनी ती चिंता जेजू क्रिस्ताचें आंग वस्तूर हांवें आपोडल्यार पुरो खंडीत हांव बरी जातलीं, गूण जातलीं म्हणून ती भावार्थ दवरता आनी तवळ ती बरेपण जोडटा आनी ती भलायकी थंयसर जोडून घेता आनी वाटेर वेता आसतना थंयसर त्या चलयेकी थंयसर जेजू क्रिस्त बरें करता 12 वर्सांची ती चलीय बरी जाता. हे सकट आमी पळयता ती जीव जोडटा. हे सकट भावार्था वरवीं जालें. वय आज आमी कितें म्हणून भावार्थ दवरचें? ह्या दोगांय चलयांनी भावार्थ दवरलो आनी तांच्या कुडीक जाय जाल्यार हर एक तांणी जोडलें. थंयसर भलायकी तांकां मेळ्ळी, जीव मेळ्ळो, सकट मेळ्ळें. पूण हे असलो भावार्थ सस्नीक जिवीत आमकां दिना. पूण देवान ताच्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, की आमी ताचे थंय भावार्थ दवरून सस्नीक जिवीत जोडचें म्हणून. वय अद्भुत असो उद्देश कितें? अद्भुताचो उद्देश इतलोच जावन आसा, की थंयसर हर एकल्यानी जेजू क्रिस्तच सोमी म्हणून मानून घेवचें आनी ताचे तावन सस्नीक जिवीत जोडचें म्हणून बापाची खुशी जावन आसा. असो उद्देश अद्भुताचो आनी असली अद्भुत आमी पळयत आसतना जेजूच देव जावन आसा म्हणून आमकां खात्री जाता. आज तर जेजू क्रिस्ता लागीं आमी कित्याक वचचें? आमी असलो भावार्थ दवरून जायते पटी बरेपण जोडून हांगी भलायकी आमकां मेळून हांगी मेळ्ळ्या. पूण असल्या भावार्था वरवीं आमकां सस्नीक जिवीत मेळना तर असलो भावार्थ खंयचो भावार्थ म्हाका जाय? क्रिस्तीय भावार्थ म्हजे थंय येवंक जाय आनी क्रिस्तीय भावार्थ म्हजे थंय येचे जाल्यार हांवें सुवार्ता आयकूंक जाय आनी सुवार्ता आयकल्ले वरवीं मात्र म्हजे थंय भावार्थ उपजता. वय कसलो भावार्थ? कशें हांवें जेजू लागीं येचें? कशें? हांगासर चली मेल्या म्हणून थंयसर जेजू लागीं आयलो. पूण हांवें कितें वचचें म्हळ्यार म्हजो आत्मो मरण अनुभव करनासा. आदां वरवीं म्हजो आत्मो मेला जेजू. म्हज्या आत्म्याक जीव जाय जेजू. कित्याक जेजून म्हळां हांव आयलां जीव दिवंक, भरून ओमतुच्या मापान जीव दिवंक म्हणून आयलां म्हणटा. वय आज हांवें जेजू लागीं येचें. जेजू म्हजो आत्मो मेला. म्हज्या आत्म्यांत मरण आसा हें पयलीं हांवें मानून घेवचें. आत्म्यांत मरण आसलें कोणायक ह्या मनशा तावन काडूंकूच जायना. खंयच्याय व्यक्तीक, डॉक्टरांक खंयच्याकी काडूंक जायना. पूण आत्म्याक आसलें मरण एकल्याक मात्र काडूंक जाता. तो जावन आसा नितीवंत देव जेजू क्रिस्त तो मनीस जावन आयलो आनी ताच्या रक्ता वरवीं म्हाका तो धुवन नितळ करता. कशें? त्या रक्तस्त्रावाच्या स्त्रियेक थंयसर ताणें भावार्थ दवरलो, रगत रावलें. पूण थंयसर हांगासर आमकां जेजू क्रिस्ताचें रगत, जेजू क्रिस्ताच्या त्या रगता थंय दवरलो भावार्थ कितें करता म्हळ्यार आमच्या आत्म्याक थंयसर नवो जीव दिता. आमच्या आत्म्यांत आसलें मेळेपण धुवन काडटा, पाताक नास करता म्हणजे भितर आसलें. त्या कुर्सा थंय म्हज्या बदलाक जेजू क्रिस्त काडला म्हणलो भावार्थ म्हजे भितर तो हाडटा आनी म्हज्या आत्म्याक नवो जीव मेळटा. वय कुडींत तांकां कितें भलायकी मेळ्ळी. एक दीस ती मेली पूण खंय गेली आमकां गुर्तुना. पूण आमी केदां जेजू क्रिस्ता लागीं येता. जेजू क्रिस्ता थंय दवरल्या भावार्था वरवीं आमकां मेळचें सासणीक जिवीत जावन आसा आनी हें सासणीक जिवीत आम्हा सर्वांकी मेळचें म्हणून जेजू क्रिस्त त्या क्रुसार काडला. आज आमी जेजू लागीं या कित्याक दुसरी पुरा हांसूंक पुरो. वय थंय आसली चली न्हिदल्या म्हणटा आसतना सगळ्यांनी हांसूंक सुरू केलें. पूण आज सगळ्यांकी ह्या क्रुसाचो संदेश थंयसर पिसो संदेश जावंक पुरो, हांसूंक पुरो. जेजू क्रिस्त थंय भावार्थ दवरल्या सस्नीक जिवीत हांसूंक पुरो. पूण परवाना जेजू क्रिस्त म्हणटा उठ म्हणून आमकां आज आज्ञा दिता. वय आज आमकां आत्म्यांत जिवीत दिलां आनी हें आत्म्यांत जोडलेलें जिवीत आमकां सासनीक जिवीत दिता. आमेन.